नमस्कार. आज आम्ही पद्मश्री श्री संजय पाटील सावरे हांच्या कुळागरान आयिल्ले आसा आणि आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आणि आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे उलोवप आसा की नैसर्गिक शेती चड वाव दिवपा जाय, चड बळकटी हाडपा जाय. ताच्या खातीर आमचे माननीय प्रधानमंत्रींचे जे उलोव आसा की नॅशनल मिशन ऑन नॅचरल फार्मिंग याच्या अंतर्गत आमचे पद्मश्री श्री संजय अनंत पाटील हांच्याकडे आमी आयज मुद्दामून आयिल्ले आसा. तांकां आमी नॅचरल फार्मिंग हेचे बद्दल तेंचे कडल्यान जाणून घेवया. संजय काका नमस्कार. नमस्कार. संजय काका, आता ICAR गोवा मार्फत तुमकां हे नॅचरल फार्मिंगच्या अंडर तुमचे जे कितें कार्य आसा ताका आयज आमकां पद्मश्री तुमकां मेळिल्ली आसा. सो तुमकां कितें दिसता? सगळ्यांत पयलीं हांव ICAR गोवा तेंचे डायरेक्टर आनी तेंचे सगळे टिमीचे हांव मना पासून धन्यवाद दितां की त्यांनी गोंयांत एका म्हाज्या सारक्या साद्या शेतकऱ्याक पद्मश्री मेळचो म्हणून जे कितें तांणी खटाटोप केला ताका तांकां यश मेळ्ळें. आनी तेच्यावन म्हाका चड खुशी भोगता की गेल्या 40 वर्सांत आमी जे नॅचरल फार्मींग लोकांनी करचें म्हणून ताचो प्रचार प्रसार गोंयांत जावचो म्हणून आमी जे खटपट करतालीं ताका केंद्र सरकारानूय ताका पाठिंबो दिलो आनी गोवा सरकार आनी मुख्यत्वे ICAR ह्यांनी गोव्यांत नॅचरल फार्मींग चडांत चड लोकांनी करचें म्हणून जी तेणी आतां कितें एक मोहीम चालू केल्या तेच्या बद्दल हांव तेंचे धन्यवाद दितां. आनी म्हाजे तर्फे तांकां जी कितें मदत जाय नॅचरल फार्मिंगांत ती हांव मना पासून दिवपाक तांकां तयार आसा. धन्यवाद. संजय काका, आता तुम्ही गेली कितकीशीं वर्सां म्हाका दिसता 40 वर्सां तुमी हांगा कुळागरांत तुमी नैसर्गिक शेतीचो चडांत चड वापर करता आणि तुमकां लागून अन्य कितकेशे लोकांनी हाचो अवलंब वापर केल्लो आसा काय ना हेची आमकां म्हायती दियात. तर गेल्या 40 वर्सांत आमी जे कितें नैसर्गिक शेतीक हांगा प्रयोग केले तातूंतल्यान आमी ठामपणे एक सांगूं शकता की हाचे फुडें जर शेती फायदेशीर जातली जाल्यार नैसर्गिक शेती हो एकमेव पर्याय आसा. हेचें कारण अशें की क्लायमेट चेंज म्हणा किंवा ग्लोबल वॉर्मिंग हेचे पासून आनी अंदू तर अशी परिस्थिती आसा की पावसाची अत्यंत कमतरता आसा. अशा ठिकाणी तुमी नैसर्गिक शेती करणे अत्यंत गरजेचें आसा. गेल्या 40 वर्सांत आमी हांगा एक डेमो प्लॉट असो तयार केला की तुमी एक गायच्या शेणामुता पासून जिवामृत करून फक्त जिवामृताचेरच आमी हे आमची पूर्ण 10 एकर जमीन आमी पिकयता. त्याच्या शिवाय आमी भायल्यान खंयचेंच खत हाडिना, ऑर्गेनीक ना, केमिकल ना आनी पूर्णपणे आमचो जो फार्म आसा हो आत्मनिर्भर फार्म आसा. आनी त्यामुळे शेतकरी जर स्वयंपूर्ण जातलो जाल्यार नैसर्गिक शेती कडेन ताणें वळणें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी तातूंतल्यान ताका सगळ्यांत मोठो फायदो हो जाता की खर्च अत्यंत कमी जाता आनी कमीत कमी खर्च, कमीत कमी कश्ट आनी कमीत कमी वेळ ह्याचो अवलंब करून जर लोकांनी नैसर्गिक शेती केली आसत जाल्यार गोंयांत शेतीक बरे दीस निश्चितपणे येतले. आनी केंद्र सरकारची जी कितें एक हें आसा की आत्मनिर्भर भारत ताका स्वयंपूर्ण गोवा हो जो कितें सरकारचो नारो आसा तो जर साध्य जातलो जाल्यार आमकां नैसर्गिक शेती हो एकमेव पर्याय आसा. निश्चितच. धन्यवाद.